नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, जंतर मंतराचे आंदोलन कमालीचे यशस्वी झाले. धर्मेंद्र प्रधानाक मान बावगून राजीनामा दिवचो पडलो, घरा वचचो पडलो. खासदार म्हणून आसा, पण मंत्री म्हणून जी कारकीर्द आशिल्ली ती खंय तरी डागाळून ताका वचचें पडलें. आंदोलनां जेन्ना जाता किंवा लोक जेन्ना आपलो निषेध किंवा आपली जेन्ना एक अस्वस्थता उलोवन दाखयता तेन्ना ताची खंय तरी एक एक जाणीव आसूं किंवा ताची एक दखल आसूं ही सरकारांनी घेवची पडटा. प्रत्येक गोश्ट आमी ताकदीच्या आनी संख्याबळाच्या नेटार आमी सगळे अशेंच कांय न्ही करून उडयतले, ही जी मानसिकता आसा ती केन्ना ना केन्ना ही सरकारांच्या मुळार येता. आनी ह्या केसीच्या बाबतींत, धर्मेंद्र प्रधानाच्या केसीच्या बाबतींत आनी कितल्योश्योच केसी आसा त्याच्या बाबतींत परत एकदा सिद्ध जाल्यो. ही जाली राष्ट्रीय पातळी वयली गजाल. गोंयांत नेमकें कितें चल्लां? आतां लोकांक खंय तरी कॉन्फिडन्स येवपाक लागलो की लोक आंदोलनां, जन आंदोलनां ही यशस्वी जाता. जर बरो नेट लायलो आनी जर पोटतिडकीन जर झगडपाक जर रस्त्यार देंवले जाल्यार सरकारांक खंय तरी मान तुकोवची पडटा, खंय तरी पडटी बाजू घेवची पडटा, खंय तरी लोकांचें आयकचें पडटा. विश्वजीत राणे हाच्या विरोधात राज्यांत सगळ्यांत चड लोकांच्या मनांत एक राग आसा. आनी हो राग आतांचो न्ही, हो राग फाटल्या वर्सभरा पासून किंवा ताच्याय पयले सावन आमी पळयता. ज्या तरेन लोक आंदोलनां करतात, राज्यांतली बहुतेक सगळ्या आंदोलनाचो केंद्रबिंदू हो विश्वजीत राणे आसा. आनी ताची रिजनींग हे जमनीची रुपांतरां किंवा ज्या तरेन विकास जाता, TCP ज्या तरेन विकासाक परवानगी दिता, परमिशनां दिता, ताचो लोकांक खूब राग आसा. आनी लोकांक दिसता की जर हें अशें चालू दवरलें विश्वजीत राणेन जाल्यार गोंयकारां खातीर खंयच उरचें ना. म्हणून आतां जंतर मंतराच्या आंदोलना उपरांत एक नव्या आंदोलनाची तयारी नेटान राज्यांत सुरू आसा. आनी हें आंदोलन हें विश्वजीत राणे हटाव ह्या मागणीचेर जावचें आसा आनी तें जातलें. ताचें कारण अशें की कालच कारापूर सरवणा हांगा सपनेश शेर्लेकरान थंयच्या उपस्थित जे आंदोलनकारी लोक आसा, थंयचे लोकल लोक आसा, तांच्या मुखार एक विशय सांगला आनी ती जस्ट सुरवात ही म्हणून ताचे कडेन पळोवपाक जाय ह्या आंदोलनाची. ताणें सांगलां की आमी खुबशीं आंदोलनां केलीं, आमी यशस्वीपणान आमचे विशय मांडपाचे प्रयत्न केले, आमी आमच्या सगळ्या हेतू आनी आमचे जे कितें उद्देश आसा तातूंत आमी यशस्वी जाता. पण विश्वजीत राणे ज्या तरेन आपणाक जाय तें करतलो आनी मी करेन ती पूर्व दिशा अशे तरेन ज्या तरेन वागता किंवा ज्या तरेन ताचें वर्तन आसा, ताका जर परत एकदां डिमीचेर हाडटलो जाल्यार लोकांक आतां विश्वजीत राणेच्या राजिनाम्याची किंवा विश्वजीत राणेक मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडय अशी मागणी केल्या शिवाय आतां ती गत्यंतर उरूं ना. आमी ह्या पयलीं सरकारा कडेन मागणी केल्या की विश्वजीत राणेक सॅक कर म्हणून, पूण सरकारान तें आतां पर्यंत आयकूं ना. मात आतां आमी रोखडीच ही मागणी परत एकदां लावन धरतले आनी जो मेरेन ती मागणी पूर्ण जायना तो मेरेन आमी ती करत रावतले अशें ताणें लोकां मुखार सांगलां. आनी लोकांनी ताका मोठो प्रतिसाद दिला. विश्वजीत राणेच्या बद्दल जो राग आसा ताचे आमी ह्या पयलीं हांगा खूब डिस्कस केला. 39A आनी बाकीची जी सॅक्शनां जी मूळ जी प्रदेशीक जो आराखडो आसा जाका रिजनल प्लॅन म्हणटा, त्या प्लॅनाक कडेक दवरून ही सॅक्शनां इनवोक करून लँड कन्वर्शनां ज्या तरेन सरकार करता आनी ज्या तरेन हांगा लोक ताका विरोध करता, विशय ताजो आसा. पण ह्या विरोधा कडेन दुर्लक्ष करून कोर्टांत केसी आसा अशें दाखोवन, विशय सबज्युडीस आसा अशें दाखोवन विश्वजीत राणेचो धडाको लँड कन्वर्शनाचो चालूच आसा. आनी आतां मेरेन एक सादारण अशें म्हणटा की 90 लाख ते 1 कोटी स्क्वेअर मिटर जागा ह्या 39A अंडर कन्वर्ट जाल्या किंवा कन्वर्शनाच्या प्रक्रियेन आसा. हो जो आंकडो आसा
हो खूप मोठो आंकडो आसा. इल्लेशा गोंयांक हो विकास हो मानवपाचो ना, हो परवडपाचो ना. आणि जर हे सगळे प्रोजेक्ट त्या पद्दतीन आयले, हे सगळे प्रोजेक्ट व्हडले आसा. सो फार आतां मेरेन कारापूरचो लोडा प्रोजेक्ट हो सगळ्यांत मोठो अशें मानलें वता. सादारण 5 लाख स्क्वेअर मिटरा परसय जागा कन्वर्ट करून हो प्रोजेक्ट थंय येता. अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट आतां पायपलायनीन आसा, ते येवपाच्या मार्गार आसा किंवा ते परमिशनाच्या प्रक्रियेत आसा. आणि सरकाराचो जर ओवरऑल जर सगळो एक एक पळयलो मूड, जाल्यार ह्या सगळ्या प्रोजेक्टांक सरकार परमिशनां दिवपाच्या मुडांत दिसता. लोकांचो विरोध मानपाचे ना अशें सरकारान मनांतल्यान थारावन दवरलां. ताका लागून ताचो ज्यो मागण्यो लोक करता ताचो परिणाम विश्वजीत राणेचेरय जायना आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचेरय जायना. सांखळेंतली सादारण 89 स्क्वेअर मिटर जागा आपूण 39A भायर काडल्या अशें मुख्यमंत्री सांगता. पूण प्रत्यक्षांत सांखळी एरियेंत कितली जागा कन्वर्ट जाल्या ताचो एक अभ्यास सध्या सुरू आसा. आनी त्यो खंय खंय जाल्या, कश्यो कश्यो जाल्या, त्यो ओरिजिनल जागा खंयच्यो, कोणाच्यो, आनी त्यो कोणी घेतल्या आनी त्यो कोणाक दिल्या, हो एक सर्वसाधारण अभ्यास आतां ऑलरेडी सुरू जाला. त्याची जो चिठ्ठा म्हणटा आमी जाका, तोय आतां केन्ना तरी उगडो जावपाचो आसा आनी तो केन्ना तरी जातलो. बिचोलेंत मोठ्या प्रमाणांत लँड कन्वर्शनां जाल्या. तातूंत हें जें लँड कन्वर्शन आमी सांगता कारापूर चरवणाचें, हें सगळ्यांत मोठें लँड कन्वर्शन आसा. गोंयच्या बाकीच्या भागांनी लँड कन्वर्शनां मोठ्या प्रमाणांत जाल्या, पूण ती पीसमील पद्दतीन, जशें आमी ह्या पयलींच हांगा सांगलां की ती पीसमील पद्दतीन करता. मोठी जर जागा आसा जाल्यार ताचे कुडके करप आनी ती सेपरेट दाखोवप, ही ट्रीक सरकार हें करता. दुसरी एक ट्रीक जी सरकारान काडल्या की NDZ, नॉन डेव्हलपमेंट झोन. नॉन डेव्हलपमेंट झोन अशें सांगून सरकार ह्या एरियेन आमी एक प्रोटेक्शन दिलां. ह्या एरियेन आमी कसल्याच तरेचे एक जो डेव्हलपमेंट आसा तो आमी करपाक दिवचे ना अशें सरकार सांगता. पण रिजनल प्लॅनान ऑलरेडी NDZचे सगळे जे विश्वजीत राणे आतां सध्या जी नोटिफिकेशनां काडटा ती ऑलरेडी जागा इयरमार्क केल्ली आसा आनी थंय बंदी आसा. वेरेज शेतांची कन्वर्शनां जे आमी ह्या पयलीं सांगलां, नो डेव्हलपमेंट स्लोप्स, जे दोंगराच्या भागांतले जे ज्यो उतरत्यो आसा, ज्यो व्हॅली आसा, थंयची कन्वर्शनां. मागीर वॉटर जी जाका आमी उदकाच्यो जागा म्हणटा, पाणथळ जागा, ताचे कन्वर्शनां. सावर्डे सायडीन म्हणजे कुडचड्या सायडीन, केप्यां सायडीक एक जागा अशी आसा की जे जाग्यार लेक आशिल्लो, तोच पुरोवपाचें कारस्थान सुद्दां हांगा सुरू आसा. सॉल्ट पेन्स जी मिठागरां आसा ती सुद्दां कन्वर्ट करपाचें सगळें चालू आसा. आनी हे सगळें पळयले उपरांत इशारे दिवन किंवा मागण्यो करून किंवा वेगवेगळ्या तरेन आर्जवां करून सुद्दां जेन्ना सरकार आयकना, तेन्ना आतां लोकांनी ठरयलां की आतां खुद्द विश्वजीत राणेची राजिनाम्याची मागणी करप आनी ती अशी करप की त्या खातीर केन्ना गोंयान पळोवना, न भूतो न भविष्यती अशे तरेचें मोठें आंदोलन गोंयांत उबें करप आनी तें करून दाखोवप, विश्वजीत राणेचो राजिनामो घेवन दाखोवप असो एक सादारण तो तांणी एक आपलो हेतू किंवा तांणी आपलो निर्धार केल्लो आसा. अकाउंटेबिलिटी जाका आमी म्हणटा, आतां ही अकाउंटेबिलिटी ही वेगवेगळ्या पद्दतीची अकाउंटेबिलिटी आसता. बर्च ट्रेजेडी जाली, बर्च ट्रेजेडीत 25 लोक जळून मेले. जबाबदार कोण? तर सादो कोण तरी एक पंचायतीचो सचिव आनी खंय तरी पंचायत संचालनांतलो एक अधिकारी, इतलेच जबाबदार. बाकी जबाबदार कोण ना. मंत्र्याची जबाबदारी कितें? पेपर लीक प्रकरणांत समजा जर धर्मेंद्र प्रधानाक राजिनामो दिवचो पडटा जाल्यार माविन गुदिन्होचो राजिनामो त्या वेळार मुख्यमंत्र्यान कित्याक घेवना? मोठो विशय आशिल्लो. नैतिकता जाका म्हणटा, नितिमत्ता जाका म्हणटा, ती इतली जर आसा सरकारा कडेन जाल्यार सरकारान पयल्याच पयली एक जबाबदारी म्हणून माविन गुदिन्होचो राजिनामो घेवपाक जाय आशिल्लो. तो घेवना. वयल्यान सरकार वेगवेगळ्या पद्दतीन
ताचें समर्थन करता आसतना दिश्टी पडला. पेदी ट्रेजेडी, खंय तरी करप्शनांतल्यान निर्माण जाल्ली ही ट्रेजेडी. आनी ही ट्रेजेडी इतल्या 25 लोकांचो जीव घेवन खंय तरी गेली. ते बावडे कोण तांणी जीव गमायलो ते आपापल्या तांची जी कुटुंबां आसा ती आजय गरिबीन दीस काडटा. ती त्रासान पडल्या सगळी. सरकाराक कांय फळून वचूना. जशें राजनाथ सिंगान सांगलां की राजिनामा बीन मागपाची किंवा राजिनामा दिवपाची बी पद्दत आमचे कडेन ना. खरी गजाल, कारण दुसऱ्यांचे राजिनामे घेवनूच तुमी वयर आयले. बारीक बारीक गजाली वयल्यान तुमी नितिमत्ता लोकांक सांगली, तुमी अकाउंटेबिलिटी लोकांक सांगली, पूण जेन्ना अकाउंटेबिलिटीचो जेन्ना विशय आयलो तेन्ना ती अकाउंटेबिलिटी तुमकां मात केन्नाच लागली ना आनी तुमकां लागना. म्हणून धर्मेंद्र प्रधानाचो विशय इतलो मोठो जावपाक पावलो. तो सुद्दां जेन्ना उदक जेन्ना तकलेच्या वयर वचपाक लागले तेन्ना खंय तरी धर्मेंद्र प्रधानाचो राजिनामो पंतप्रधानान घेतलो. आतां तो जर घेवनाशिल्लो जाल्यार जें नुकसान जावपाचें ताची कल्पना सरकाराक आसा आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक आसा. त्या आंदोलनान जे कितें एक उजो पेटयला, उजो म्हणजे प्रत्यक्षान उजो म्हणना, पूण लोकांच्या मनांत एक खतखत निर्माण जाल्या. ती आतां देशभरान सगळे कडेन पसरल्या, ती सगळे कडेन पावल्या आनी वेगवेगळे कडेन देशाच्या वेगवेगळ्या भागांनी मोठी आंदोलनां आजय सुरू आसा. खरें म्हणल्यार धर्मेंद्र प्रधानाच्या राजिनाम्या उपरांत जंतर मंतरा वयलें आंदोलन सोंपलें, पूण देशाच्या बाकीच्या भागांनी वेगवेगळ्या विशयां वयल्यान जशें गोंयांत सुरू आसा तशीं आंदोलनां आजय सुरू आसा. किंबहुना त्या आंदोलना उपरांत हीं आंदोलनां मोठी जाल्या आनी पेटल्या. अकाउंटेबिलिटी जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना प्रमोद सावंताकय अकाउंटेबिलिटी ताणें ती घेवपाक जाय. राज्यांतली कायदो आनी सुवेवस्था इतली खराब जाल्या, इतली तळाक पावल्या. कोणी उठटा कोणाकय मारता, कोणी उठटा कोणाचो अपमान करता, कोणी समजा एक आपले मागणी खातीर मोर्चा काडलो त्या मोर्चाचेर परत हल्लो जाता आनी तेय बी सरकार पक्षाचे लोक करता. हें खूब वायट आसा. लोकशायेंत विरोधकांक खंय तरी एक उलोवपाक संदी दिवपाक जाय. विरोधक जेन्ना इश्यू रेज करता तेन्ना आयकपाचें एक मन किंवा आयकपाची एक मनस्थिती ही सरकारा कडेन आसपाक जाय. ती ह्या सरकारा कडेन आसा काय कितें? अजिबात ना. तांकां विरोध हो परवडत ना, कारण विरोध करपी हो देशद्रोही किंवा तो खंय तरी कोणाचो तरी एक हें घेवन कोणाची सुपारी घेवन तो आयला अशे तरेन सरकार त्या मनशा कडेन वागता. त्या मनशा कडेन डिस्कस करपाचें सरकाराची केन्नाच भुमिका नासता. आतां तर कार्यकर्तेच येवपाक लागल्या कावंटर करपाक आंदोलनां. ही गजाल आयज करपाक लायता तांकां बरी दिसता. फाल्यां जेन्ना अशी उलटी परिस्थिती आसतली तेन्ना ती खूब म्हारग पडटली आनी एक चुकीचो प्रेसिडेंट हो जो सुरू जाला तो चालू उरतलो. जे विचारी नागरीक आसा तांकां हो भंय आसा, कारण म्हातारी मेल्याचं दुख्ख नाही पण काळ सुकावतो. म्हातारी वय जालें म्हणून केन्ना केन्ना ती मरून वता, पूण जो तिका व्हरपाक जो आयला जो आमी यमराज म्हणटा ताका अशे कितलेशेच जीव व्हरपाची मागीर संवय जाता. अशी एक म्हण आसा आनी ती तंतोतंत खरी आसा. सरकारान आतां खंय तरी लोकांच्या मनाचो, लोकांच्या मताचो, लोकांच्या आक्रोशाचो कानोसो खंय तरी घेवपाक जाय आनी खंय तरी एक जाका डेमोक्रेसी म्हणटा किंवा एक डेमोक्रेटीक एक ताचो एक हें आसपाक जाय, स्वभाव आसपाक जाय, तो खंय तरी दाखोवपाची वेळ आयल्या. नाजाल्यार गोश्टी आतां भायर वतल्यो. विश्वजीत राणेच्या विरोधान जें आंदोलन आतां सुरू जातलें ताची घोशणा रोखडीच जावपाची आसा, कारण तांणी कालच डिक्लेअर केला की आमी प्रॉपर आमी अमक्या दिसांची मुदत दितले आनी सरकाराक आमी इशारो दितलो की ताचो राजिनामो घे, ना जाल्यार हें आंदोलन सरकाराच्या मळार सुद्दां येवपाक शकता. म्हणून इतलें मोठें तें आंदोलन आमी करतले. इनफ इज इनफ ह्या आंदोलनाचें कदाचित नेतृत्व ते स्वता करतले आनी हें आंदोलन राज्यभरांत पेट्टलें. अशे तरेची एक सादारण व्यूहरचना ही विरोधकांनी केल्या. तांकां दिसता ती काळाची गरज आसा. विश्वजीत राणेक जर आज आडायलो ना जाल्यार गोंय भविश्या खातीर गोंयकारांक उरचें ना
हो तांचो ठाम विश्वास आसा. सो इश्टानो, आमी हांगा थारता. हे सगळें सांगून आमी थारता. जर तुमकां आमी जें कितें सांगता तें योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आणि आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.